26 सप्टेंबराक ह्या विद्यालयाचे विद्यार्थी चरावणे घसघशाचेर ट्रेकिंगेक गेल्ले. घोग्यांनी पडिल्ल्या पावसाक लागून हे विद्यार्थी घसघशाचेर आडखून पडिल्ले. उपरांत उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी तांकां सुरक्षीत भायर काडिल्ले. हेच फाटभुंयेर शिक्षण खात्यान एसएफएक्स उच्च माध्यमीक विद्यालयाचे अध्यक्ष आनी वेवस्थापकांक कारणां दाखय नोटीस जारी केल्या. फाटी एका वॉटरफॉलाचेर भुरग्यांक व्हेल्ले म्हणून शिवोलेंतल्या एका स्कुलाक नोटीस काडल्या अशें कळटा सर. कितें कितें नोटीस काडल्या सर तुमी? एकदां सोशल मिडियाचेर हो इशू आयिल्लो आनी त्या खातीर आमी कॉमेंट मागिल्ले स्कुला कडल्यान. स्कुलान आमकां कितें सांगलें की भुरग्याक आमी कॉमेंट मागिल्ले. मेन म्हणल्यार कितें, प्रत्येक स्कुलान जेन्ना असल्या एक्सकर्शनाचेर आमी खंय व्हरता जाल्यार तेन्ना ते लोकल खंयचे ऑथॉरिटीज आसा, पुलीस म्हण आनी खंयचे ते ते तांकां इंटिमेशन दिवपाक जाय, कित्याक भुरग्याची सेफ्टी आमकां प्रायम कन्सर्न. सो त्या खातीर आमी कॉमेंट मागिल्ले. ते तांणी आमकां जेन्ना रिप्लाय केले, तातूंत असो तांणी स्टँड घेतलो की एक्चुली त्या दिसा येलो अलर्ट आशिल्लो, सो भुरग्याची सेफ्टी कन्सिडर करून तांणी ते एक्चुली कॅन्सल करपाक जाय आशिल्लें नाल्यार पोस्टपोन करपाक जाय आशिल्लो. Yes yes on the contrary, ताणें स्टँड कितें घेतलो की एक्चुली आमच्या म्हायती प्रमाणे भुरगीं जेन्ना पळय स्टँडर्ड आशिल्ली तेन्ना फॉरेस्टान, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, फायर सर्विसीस आनी पुलीस आनी सगळ्यांनी मेळून त्या भुरग्यांक रेस्क्यू करपाक बरे हे घेतले, परिश्रम घेतले. पूण वयल्यान स्कुलाचो आमकां जो रिप्लाय आयलो, तातूंत तांणी कितें म्हणलें की वयल्यान कोणेच कांय करूं ना, फक्त ताची फक्त पब्लिसिटी केली असो स्टँड घेतलो, which was objectionable, कित्याक गव्हर्मेंट मशिनरी कडेन असो पळोवपाचो हें आसता पळय न्ही, तो बरोबर दिसना. सो आमी गव्हर्मेंटाच्या नदरेक हे हाडले. गव्हर्मेंट एप्रुवल घेवन आमी तांकां शोकॉज नोटीस काडल्या की एक म्हणल्यार प्रोसिजर फॉलो करपाक जाय. आमी म्हणना की भुरग्यांक एक्सकर्शनाक, पिकनिकेक व्हरूं नाका, पूण व्हरता आसतना भुरग्याची सेफ्टी लक्षात धरून हे सगळे प्रिकॉशन घेवपाक जाय. Bureau report, Gomantak TV.